ऐकून घ्यायची. स्पीकर हांव सांगता ताका. स्पीकर सर, हे बिल हाडटा आसतना एका सेक्शन 38 ऑलरेडी हे बिल आसा आनी म्हाका दिसता एडवोकेट कार्लूस ह्या बिलाचो ताका भरपूर अभ्यासूय आसा. सेक्शन 38 नुसार कोणूय जो जमनींचेर रावला आनी ताका क्लेम करपा खातीर रायट आसा आनी तो जमीन जी आहा पळय न्ही, जितकी रावला आपूण जितकी आडयल्या तितकी जमीन तो क्लेम करू शकता. आनी क्लेम करता आसतना ताका प्रोसेस जो आसा, इट प्रोसेस टेक समटायम्स इट इज 2 years. आणि ती क्लेम जर त्यांनी फाल्यां सकाळी 2000 जमीन आडयल्ली आसत जाल्यार तूं 2000 जमनीकूय क्लेम करता. आणि अकॉर्डिंग टू द सेक्शन 38 ऑफ द लँड रेव्हेन्यू कोड ऑफ द 1968 हे ताका दिवपाक मेळटा आनी प्रोविजन आसा विथ अ 5 times पेनल्टी. हो मूळ सेक्शन 38 आसा. ना अशें ना, आमी ह्या सेक्शनात 38A जे आहा पळय हे ऍड करता. स्पीकर सर, हे ऍड करता आसतना म्हज्या मनात भावना आसा. म्हज्या मनात भावना आसा आमच्या 70ल्या लोकां खातीर, दिवचलेच्या लोकां खातीर, केपेच्या लोकां खातीर, सांगेच्या लोकां खातीर जे 1961 पासून आयज पर्यंत त्या आलवारा लँडान रावतात, त्या मोकाशाच्या लँडान रावतात, तांकां स्वताची जमीन ना स्पीकर सर. आनी हे रावता आसतना तुमी जर पळयशात आयजूय बी त्यांच्या थंयसर गव्हर्नमेंट लँड म्हणून आसा आनी त्याच्या हाऊस ओन बाय XYZ हे पर्सन बरयल्ले आसा. स्पीकर सर, घडये कदाचित म्हणजे बाप वेंजीक खबर आसचें ना, कारण सालसेतीन कदाचित हो प्रकार आसचो ना, पण आमच्या ग्रामीण भागात तुम्ही जर वचून पळयशात म्हणजे पूर्ण पेडण्यापासून काणकोण पर्यंत सगळ्या ग्रामीण भागात हे जे आसा पळय न्ही हे निव्वळ आसा. आणि आसा हय, तेंच्यांनी कदाचित चडूय लँड हाडयल्या. आमी ह्या बिलात म्हटलां, कितें म्हटलां, तुजें घर आनी घरा भोंवतिल्ली 2 मीटर आणि मॅक्स टू मॅक्स इज 400 मीटर, हाज्या भायर आमी वचूंक ना. आणि हे करता आसतना स्पीकर सर आमी फुकट दिवचे ना. आमी अजूनय म्हटलां की हेची ऑर्डर काडली वयतली, रेट कसो फारीक करपाचो तो. आता घरां जी बांदल्या आमी नवीन लोकांक जागो दिना. जो गेली आपल्या मूळ गोंयकार जो हांगासर रावता आणि गेली कितलीशीच वर्सां तेजें घर आसा, ताका ते आज घर जर परत रिपेर करतलो आसत, बांदतलो आसत. पळय डॉक्टर देविया राणी उलयताली की अटल आश्रमाच्या घराक आमकां पयशे मेळनासले. सरकाराची स्कीम आसा, पण ती सरकाराची स्कीम घेवपा खातीर आमकां NOC मेळना. बाब सुभाष फळदेसायच्या सांगे मतदारसंघात गेल्यार ऑलमोस्ट इज 90% ऑफ द हाऊसेस इज इन द गव्हर्नमेंट लँड. तो मुद्दाम म्हणटा केन्ना की एक तर गव्हर्नमेंटात पयलीं एक्वायर केलें, आता आमकांच सगळ्या जाणांक गव्हर्नमेंटाच्या हातूंत घातल्या. हे जर पळयत वचत जाल्यार आमच्या प्रेमी शेट्टीच्या मतदारसंघात वन मावळिंगे कुडचिरे ही पूर्ण विलेज ही आमच्या गव्हर्नमेंटाच्या लँडात आसा. आणि प्रत्येक नो डाऊट थोड्या जाणांनी खूप मोठे लँडी हाडयले आसत. आमी हे सांगता आसतना स्पीकर सर त्यांनी एफिडेविट दिवचे पडटलें की उरलेली लँड जी आसा पळय न्ही ही आपूण परत सरेंडर करता गव्हर्नमेंटा कडेन. हे तितून म्हटलां, कारण तो आपली 300 जर येता आसत घर आनी घरा भोंवतली 2 मीटर तितकीच लँड ताका मेळटली. तो दिता आसतना एफिडेविट दितलो की उरलेली लँड जी आसा ही आपूण ती लँड परत करता म्हणून. आणि त्या लँडाचे जे आहा 200 मीटर दिता पळय न्ही ताजे तो पयशे फारीक करतलो. स्पीकर सर, हे बिल निव्वळ हाडटा आसतना म्हजो मूळ गोंयकार आनी हय काही जण कदाचित म्हणजे 99च्या पयलीं पासून सुद्धा हांगा रावता आसत आणि खंय तरी गव्हर्नमेंट लँड तेंच्यांनी एनक्रोच केले आसतले, हांव म्हणना. स्पीकर सर, आयज तेंची घरां मोडून उडयतले काय कितें, म्हणजे आज त्याच्या घरांचेर बुलडोजर भोंवडयतले काय कितें, आणि परत आसा तशा ह्या इतके रावपी हांगासर लोकांचेर आमी कितें करता. आतांच पयलीं जर आमी पळयता आसत खंय तरी कमुदी जात आसतले, बाकीचे आनी कितें आसतले, डेली कोर्टाची ऑर्डर जी आसा ती सातत्यान येत आसा. आज हेजे घर मोडले, फाल्यां तेजे घर मोडले, वेगवेगळे विशय आसा. स्पीकर सर, आमच्या सरकारात पयलीं फावटी निर्णय घेतला. मूळ गोंयकार जो 1961 पासून जो हांगासर आमी म्हणटा पयलीं पासून आसलो तो हांगासर रावता, तेजे पयलीं 72च्या पयलीं जेची घरा सर्वीत लागली ताका आमी डायरेक्टली ते जी आसा पळय ती सनद सर्टिफिकेट इश्यू करपाचें काम म्हज्याच सरकारान केला, म्हज्याच रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान केला. हे बी म्हाका सांगता आसतना खूब खोस भोगता. स्पीकर सर, तितकेच न्ही तर 72च्या पयलींचें घर हे तेजें घर जे आसा लिगल घर हे सांगपाची सर्टिफिकेट जी आसा पंचायत आनी म्युनिसिपालिटी. स्पीकर सर, एक 15 मिनिटां सभागृहाचे कामकाज 15 मिनिटं वाढवता. स्पीकर सर, माझे घर हे मूळ घर जे आसा हे माझे लिगल घर म्हणपाचें काम माझ्या सरकारात दिला. म्हणजे 72च्या पयलींचें घर ताका पंचायत डायरेक्टली सर्टिफिकेट दितली फक्त 1000 रुपया भरून की हय हे घर जे आहा हे माझ्या कायमचे माझे घर जालें. DMA म्युनिसिपालिटी बी दितली. स्पीकर सर, त्याच धर्तीचेर म्हणटा कितलीशीच घरां जी आयजूय आशिल्ली ताका कायदेशीर कागदपत्रां कांयच ना, ताका जर परत रिपेर करतलो आसत जाल्यार ना, तूं म्हणटलो मागीर ताका 15 वर्सांची कित्याक दवरली. हय स्पीकर सर, एकाच घरात रावताले त्या भुरग्यांनी कदाचित ते घर 2000 सालात सायडीक बांदलें गव्हर्नमेंटाच्याच जागेत. एक 4 हांव सांगता 70चे उदाहरण सांगता, वन मावळिंगेचें उदाहरण सांगता. हांवें पळयलां म्हणजे एकाच घरात पयलीं रावताले 4 भाव जाले, तेणी 2000 सालात आपली आर्थीक परिस्थिती सुदारली, दुसरें घर जें बांदलां इन 2000 इयरान बांदलां. खंय तरी ताका पगार मेळपा लागलो आनी कितें दुसरें घर तेणी 2000 सालात सायडीक बांदलां. हांव ना म्हणना, आमच्याच गोंयकारान बांदलां. तर ते 2000 सालान बांदलां त्या घराचे डॉक्युमेंट जर तो काडूंक वयतलो आसत जाल्यार ताका 15 वर्सांचे मेळटले.
स्पीकर सर ताका 30 वर्सांचे मेळचे ना म्हणून हे मॅक्झिमम हाजो फायदो जो आसा हो आमी भायल्या मनशाक न्ही तर 90% नो डावट हांव म्हणटा 10% आसतलो खंय तरी हांव अशें म्हणना की आसचो म्हण बट 90% मूळ गोंयकाराक आसतलो जो भायरसून येयला ताका न्ही हे निश्चित रित्या सांगता आसतना कारण हे जर पळयशात ते उदाहरण जर पळोवपाक जाय आसत जाल्यार तुमी सांग्या गांवांत वयचे आनी सांग्या गांवांत गेल्या उपरांत हेजें निव्वळ उदाहरण तुमकां पळोवपाक मेळटलें म्हणून हातून आशिल्ले प्रत्येक सेक्शन आतां तुमी म्हणटले आमी प्रत्येक सेक्शन 38 आनी सेक्शन 38A म्हटल्यार कितें हाजे कंपॅरिजनूय आसता म्हणजे ही लँड कोणाची आमी ताका ऑक्युपन्सी कशी दिता हे आमी निव्वळ हातून सांगलेलें आसा 400 स्क्वेअर मिटर कित्याक तर स्पीकर सर गांवांनी थोडीशी घरां जी आसा हाजो विचार करता आसतना ही घरां तितकीच व्हडली आशिल्ली फाल्यां सकाळीं आमी 400चो विचार कित्याक केलो ते घर मोडून उडय आनी उरलेली तुजी रेग्युलरायज जातली हे आमी सांगूं शकना मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 400 ताज्या खातीर म्हटली स्पीकर सर आमी 300चोय विचार करताले पण एकंदर गांवांतली घरां जर कन्सिडर करून मातयेच्यो भिंती आशिल्ली व्हडली घरां जर कन्सिडर केली जाल्यार ही 400ची घरां आसा स्पीकर सर हे तुमकांय खबर आसा आतां म्हणटाले की ही घरां तुमी अशीच दिल्या उपरांत फुडें कितें जातलें काय म्हणून स्पीकर सर खरें म्हणजे जर कायदो आसा तो जर पळोवंक वचत जाल्यार गोवा लँड रेव्हेन्यू प्रोहिबिशन एंड कन्स्ट्रक्शन ऍक्ट 1995 हो ऍक्ट जो आसा हो ऍक्ट जो खरो सांगता म्हणजे कोणाकूच त्या पद्दतीत खरें कन्स्ट्रक्शन अलाव करपाक जायनासलें भायल्यांच्यो गजाली बाब एडवोकेट कार्लुसान ज्यो आतां सांगल्यो 21 वर्सां जेंचे 20 वर्सां सरकार चलतालें तेंच्यांनी हो ऍक्ट खंय दवरलेलो तर तेंच्यांनी ह्या ऍक्टाचेर ऍक्ट कित्याक जावना तेन्ना जर ह्या ऍक्टाचेर ऍक्ट जाल्ले आसत जाल्यार आयज हे भाशण करचें पडचें नाशिल्लें तेन्ना खरें म्हणटा तेंच्यांनी ऍक्ट जावपाक जाय आसलो भायलो जर कोण थंय आडयता आसत जमीन जाल्यार तेन्ना ऍक्ट जर जाल्ले आसय जाल्यार आतां तांकां घरांत मेळची नाशिल्ली तेन्ना पंचायतीक रायट आशिल्ले म्युनिसिपालिटीक रायट आशिल्ले डेप्युटी कलेक्टराक रायट आशिल्ले ते रायट जे आसा ते अस्तित्वात आयले ना म्हणून स्पीकर सर हे आज रेग्युलरायज करता आसतना आमी ठामपणे सांगता की हाज्या फुडें गोवा लँड प्रोहिबिशन एंड कन्स्ट्रक्शन ऍक्ट हितून दिल्ल्यो पावर्स ज्यो आसा हातून पावर्स प्रत्येकाची पावर ही स्पेसिफाय केल्या इतकेच न्ही तर पंचायती आनी म्युनिसिपालिटीज न्ही तर आमी म्हणटा त्या जाग्यार आशिल्लो मामलेदार आनी डेप्युटी कलेक्टर त्या कन्सर्न ऑफिसराक रिस्पॉन्सिबल धरलो वयतलो म्हणजे तांचेर तर केसीस नो डावट देर इज पावर फॉर द इवन दो तांकां इम्प्रिजनमेंट आसा फॉर द 2 years इम्प्रिजनमेंट सांगलेली आसा तेन्ना जर तेजेर एखादी केस जर घातलेली आनी ताजेर तर ऍक्ट जाल्ले आसत जाल्यार 2 वर्सां ते भितर पडटले आसले पूण एखादो मनीस जर भितर पडलेलो आसलो दुसरो मनीस घर बांदपाक वयचो नाशिल्लो कोण दुसरो मनीस डॅरिंग करपाक वचूं नाशिल्लो त्या खातीर स्पीकर सर आमी सांगता आसतना हे बील हाडल्या फाटीमागचो आमचो उद्देश जो आसा हो क्लियर आसा आमच्या मूळ गोंयकाराक आनी स्पेशली आल्वारो आनी मोकासो स्पीकर सर हांव सांगता तुमकां मोकाशान रावपी लोकांक अजून जर टॉयलेट जाय आसत टॉयलेट जाल्यार एनओसी घेवन वयची पडटा अजुनूय कितल्याशाच घरांनी टॉयलेट ना स्पीकर सर कारण मोकासो जमीन कोणाची स्पीकर सर मोकासो जमीन सरकाराची पण मोकासो कार जो आसा हो ताका आडयता आल्वारा जमीन कोणाची स्पीकर सर ही सरकाराची नो डावट आल्वारा ताका दिला आसतलो बट आल्वारान जेन्ना दुसऱ्याचें घर आसा तेजे घर ताका बांदपा खातीर एनओसी दिना तो टॉयलेट बांदपा खातीर एनओसी दिना अजुनूय बी ह्या कारणां खातीर स्पीकर सर ह्या अशा जागेर रावपी लोकांक जमीन सरकाराची बट आल्वाराकार आनी मोकासकार जो आसा लिजाक कोणी तरी घेतलेली आसत जाल्यार तो म्हणटा हांवूच भाटकार हांव एनओसी दिवचो ना हे भाशण तो सांगता म्हणून स्पीकर सर आमकां हो जो निर्णय घेवचो पडला आसत हो तेका लागून घेतला आनी हो निर्णय हो निव्वळ गोंयकारांच्या इंट्रस्टान घेतलेलो आसा म्हाका दिसता गोंयच्या इतिहासांत पयलेच फावटी म्हणजे आमी जमनीच्या बाबतीत जो निर्णय घेतला हो खंयसरूच कोणाक फटोवपा खातीर न्ही जमनीच्या बाबतीत सेक्शन 38A इंट्रोड्यूस करता आसतना म्हणजे समेस्त गोंयकारांक हे आमी एक फावटी इंट्रोड्यूस करता हेजी आमी व्हॅलिडिटी 6 म्हयने दिल्या आनी 6 म्हयन्याच्या भितर फास्ट ट्रॅक निर्णय घेवपाचेय सांगला ताजें घर जें आसा जे एकदां ताका लँड ही सनद मेळ्ळी काय ताणें घर रोकाच्या अंडर आमी रोकाय परत हाडटा फुडल्या विकात रोकाच्या अंडर एप्लाय करचें पडटलें आनी स्पीकर सर सरकाराचो रेव्हेन्यू खंयसरूच बुडयना हे करता आसतना लँडाचोय प्रायस ताका फारीक करचो पडटलो आनी घर रेग्युलरायज कोणूय म्हणटलो अरे फाल्यां सकाळीं ताका लँडूय फुकट मेळ्ळी आनी घरूय रेग्युलरायज फुकट जालें काय कितें ना स्पीकर सर ताका लँड फुकट मेळची ना हाज्या बाबतीत जो पयलीं आमी तर विचार करता की 2000 पयलीं पासून जेचें घर आसा घडये कदाचित ताका एक ग्रेड आसतलो 2000 उपरांत म्हणजे सर्कल रेटाचेर जे आसा पळय सर्कल रेट लास्ट आमचो 2013 आशिल्लो तेच्या पयलीं 2000चो आशिल्लो जे सर्कल रेट तेन्ना आशिल्ले आनी जे आमकां प्रोविजन मेळटा त्या सर्कल रेटाच्या नुसार आमी निर्णय घेवपाचे आसा डेफिनेटली कॅबिनेटाक कॉन्फरन्सान घेवन सरकार हो निर्णय घेतलो की तेणी रेट कितलो पेमेंट करपाचो आनी हे जाल्या उपरांत स्पीकर सर परत हांव सांगता की म्हाका तर म्हणणें आसा की घर रेग्युलरायज करपाक सुद्दां आमी तेजे जी अमावंट रोकाच्या अंडर बाकीचे लोक फारीक करतात त्याच पद्दतीन ती अमावंट ताका फारीक करची पडटली त्या खातीर स्पीकर सर हे बिल म्हणजे लँड रेव्हेन्यू कोडाचो सेक्शन 38A हे इंट्रोड्यूस करता आसतना आमच्या मूळ गोंयकाराक ताचें घर खंय तरी जो आल्वारांत रावतालो मोकाशांत रावतालो जमनीत सरकारी जमनीत रावतालो रेव्हेन्यू लँडात रावतालो खंयच्या तरी डिपार्टमेंटाच्या हितून रावतालो वेगवेगळे कडेन आसा
जे आसा पळय न्ही म्हणजे इन शॉर्ट खरें म्हणजे सरकार तेंचो भाटकार आशिल्लो आनी ताका लँड दिता आसतना ते मुणकारीयल रायट काय सरकाराचेर घालूंक शकनाशिल्ले हे ताका दिता आसतना निव्वळ आमचो हेतू क्लियर आसा आनी खंयसरूच आमी कायद्याच्या भायर वचूंक ना स्पीकर सर कायदो 38 जो सांगता ताका आमी फक्त स्ट्रीमलायन केला आनी 38A इंट्रोड्यूस केला फास्ट ट्रॅक करपा खातीर नवीन कायदो आमी हाडूंक ना सेक्शन 38 बी म्हणजे आमी हे करता आसतना क्लियर केल्लें आसा कितल्या बेगीन आनी कितल्या फास्ट ट्रॅक जावपा खातीर आनी हे सगळे स्पीकर सांगता आसतना आमी जेन्ना विकसीत गोंयचें स्वप्न पळयता आनी जेन्ना विकसीत भारत 2047 जातलो तेन्ना आमचो मूळ गोंयकार जो आसा पळय न्ही हो घरा पासून आनी जागे पासून वंचीत उरचो न्ही ताच्या खातीर म्हाजें सरकार काम करता आनी म्हाका खात्री आसा हे सांगता आसतना स्पीकर सर मूळ गोंयकार हे एप्रिशिएट करतलो फुडल्या वर्सभरा भितर आनी तेय सांगता हे फक्त इलेक्शन मॅजीक न्ही आमी त्या खातीर इन एडवान्स म्हणजे 2 वर्सां इलेक्शन आसतना हाडटा आनी एका वर्साच्या भितर तांची घरां जी आसा पळय न्ही ही तांकां रेग्युलरायज करून दिवपाचो आमची संकल्पना आसा आनी डेफिनेटली स्पीकर सर सगळ्यांच्या सहकार्यान हे जातले हेजी हांव खात्री बाळगिता आनी म्हाका खबर आसा की आमी हे करपा खातीर यशस्वी जातले सगळ्यांनी ह्या बिलाक म्हाका दिसता सपोर्ट करचो इतकेच सरकार म्हाजी झुंज सोंपयता